गणेश चतुर्थीची सगळ्यांक शुभेच्छा. म्हजें नांव गौतम. हांवें फाटल्या वर्सा गणेश चतुर्थीचेर एक व्हिडिओ केल्लो आसा. तेजेर हांवें सांगिल्लें आसा की आमी गणेश चतुर्थी कित्याक मनयतात. आज परत हांव गणेश चतुर्थीचेर असो एक व्हिडिओ करता. तेतून हांव आज तुमकां सांगपाक सोदता की आमचें जें जनरेशन आहा हेजेर कसले वायट परिणाम जाल्या आनी हितूंतल्यान आमचें कल्चर आनी ट्रेडिशन जें आहा तें खंय लुप्त जायत गेला. तर म्हाज्या सारको मनीस काम धंदो करपी जो सकाळी 9 ते 6 नोकरी करता, एक खंयच्या बारीकशा कंपनीन काम करता, जेम तेम पगार घेता, त्या मनशाक आज आपले कल्चर ट्रेडिशन मनोवपाक टायम ना. अशेशे कितलेशे लोक आसात. हांव म्हणटा आपल्या देशांतले म्हाका दिसता चडांत चड मेजॉरिटी जे पब्लीक आसा, मेजॉरिटी जे सिटिजन्स आसात तेंची सिच्युएशन हीच आसा, तेंची हालत हीच आसा. आपलें जें ट्रेडिशन आसा, आपलो जो कल्चर आसा तो आमी जपून दवरपाक जाय. जनरेशन टू जनरेशन तो आमी पास ऑन करपाक जाय. पूण आज वेगळेंच कितें तरी घडटा. जे जाणटे आमचे आशिल्ले ते आमकां सांगताले बाबा अशें न्ही तें अशें, तुमी हें पाळपाक जाय, हें तुमी फुडें घेवन वचपाक जाय. पूण आमकां खंय टायम आसा. आमकां तितून लक्ष घालपाक टायमूच ना. कित्याक म्हणजे की आयज आमकां पयसो जाय. आमी पयशा फाटल्यान धांवता. कित्याक जालात तशें की पयसो ना जाल्यार आज तुका कोण विचारना, तुजें जीवन चलना, तूं उपाशी पडटलो, रस्त्यार येतलो, ही भंय आसता. पूण आमी एक गोश्ट विसरलात. जेन्ना देवान आमकां मनशाच्या रुपान ह्या पृथ्वीर धाडला तर तो आमकां उपाशी केन्ना उडोवचो ना. पयसो ना जाल्यार कितें जालें? तुमी जगपाक शकचे ना. आमकां सगळें कितें ह्या नेचरान, ह्या निसर्गान मेळटा. तेजो उपयोग करून आमी जगपाक शकता, सर्वायव करपाक शकता. पूण आयज आमकां तें करपाचें ना. कित्याक आमकां आयज आयतें मेळटा. आयतें घरांत नागोबा म्हणटा पळय तशें. फक्त इतकेंच करपाक जाय की आमकां गाडी स्टार्ट मारून बाजारान वचपाक जाय. बाजारान गेलो की तुमकां जें कितें तुमकां जाय तें तुमकां बाजारान मेळटलें. फक्त पयसो दिवप आनी घेवन येवप. पूण तेच कश्ट पयलींचे लोक कशे करताले, तेच कश्ट पयलींच्या लोकांक कशे भोगताले. पयलींच्या लोकांक हे बाजारान वचपाची गरज पडनाशिल्ली. कित्याक की ते लोक जाणकार आशिल्ले. तांकां खबर आशिल्ली की आमकां जी गोश्टी जाय ती आमकां निसर्गानूच मेळटली. आमकां आनी खंय वचपाची गरज ना. पूण आयज जशें की तुमकां सांगलें हांवें, सगळें आमकां बाजारान मेळटा, रेडीमेड मेळटा. कांय गजाली ज्यो आहा त्यो पॉसिबल ना मेळपाक तेजे आमी मॉडल तयार केल्या आनी ते मॉडल आमी हाडून लायता. माटोळ्यो म्हणून करता. ते माटोळ्योन आमी आमकां जे फळ, आमकां जी भाजयो जी आमकां लावपाक जाय रानटी, ती आमकां आयज मेळना. कित्याक ती एंडेंजर्ड जाल्या आनी ती एक्सटिंक्ट जाल्यो. कांय जाग्यार आसतल्यो पूण ते आमकां हातीक मेळपाना. ते खातीर आमी कितें करता, ते आमकां तिजो मॉडल मेळटा प्लास्टीकचो वा आनी कसले मटेरियलाचो, तो हाडटा आनी आमी वयर लायता. हेजो अर्थ कितें? कितें फायदो जालो? ही जी इंडस्ट्रीज आसा आनी जें एज्युकेशन आसा, जो मनीस एडवान्स जावपाक लागला, कितें यूज तेजो जेन्ना त्या मनशाक आपलें ट्रेडिशन आनी कल्चर एडॉप्ट करपाकूच मेळना, प्रॅक्टीस करपाकूच मेळना. म्हाका आनी तुका जर आपलें कल्चर प्रॅक्टीस करपाकूच मेळना, एन्जॉय करपाकूच मेळना जाल्यार कितें उपयोग तेजो? रानांतलीं फळां, रानांतली भाजयो, जडी बुटी जी आसा ताका इम्पॉर्टन्स कित्याक दिला? कित्याक तेतूनच सगळें गूण लिपलेलें आसा. त्याच खातीर चवथीक ह्या माटोळेक सगळे रानटी फळां आनी फुलां कित्याक लायता? कित्याक ताका कितें तरी म्हत्व आसा म्हणून लायता. बेश्टें लायना. पूण आमकां तें खबरूच ना. आमी सगळें विसरत वयता. आमकां तें जाणून घेवपाचें ना. बरोबर न्ही? गणेश चतुर्थी कित्याक मनयता? तेज्या फाटल्यान खूब व्हडलें रिजन आसा. तें आमकां जाणून घेवपाचें ना. आमकां फक्त गणपती हाडपाक जाय, देवाऱ्यान दवरपाक जाय, डेकोरेशन करपाक जाय आनी कॉम्पिटिशन करपाक जाय. तुजें डेकोरेशन बरें काय म्हाजें डेकोरेशन बरें जालां. कित्याक करपाक जाय ही गोश्टी? मानता की बाबा हितून एक मजा आसता, एक एन्जॉयमेंट आसता. पूण रियल एन्जॉयमेंट जी आहा पळय ते आमी विसरत गेल्यात. आमकां आयज इतलोय वेळ ना की हें जाणून घेवपाक की हेज्या फाटल्यान कितें इम्पॉर्टन्स आहा तें.
आमच्या सारक्या मनशाक सुटयो मेळना, लीव मागपाक गेले ना काम आसा, तुका एकूच दीस लीव मेळटली, 2 दीस मेळची ना. हे सगळे पद्धत हो आमचो आयज कल्चर जाला, हो आयचें आमचें ट्रेडिशन जाला. ह्या सगळ्या गोष्टींक जे आमी मनीस म्हणून जगतात ते आमी खंय तरी विसरपाक लागलात की आमच्या मनशाचें म्हत्व कितें तें. गणेश चतुर्थी मनयल्ली गेली सगळ्यांक एकठांय हाडपाक खातीर. जे कोण लोक कुटुंबाचे लोक जे पयस पयस गेल्यात तांकां एका वर्साक एकदां एकठांय हाडून वळख करून दिवपाक की बाबा आजुनूय आमी एकठांय आसा हें जाणून दिवपा खातीर गणेश चतुर्थी केल्ली. पूण आयज भलतेंच कितें तरी घडटा. खूब दुख्ख जाता पळोवन. अशें जावपाक जायना. खंय तरी आमी हें सांबाळून घेवपाक जाय. खंय तरी आमी चुको जे आमी करता, देवाच्या नांवान जे आमी चुको करता ते आमी सुदारपाक जाय. ही चुकी बरोबर न्ही. समजता तुमकां? हेजो भयंकर परिणाम जावपाक शकता. आनी आपली फुडली जी पिळगी आहा, फुडली जी जनरेशन आहा, देव जाणा तांकां कितें तें मिनींग घेवन फुडें सरतली गणेश चतुर्थीचें. जर आमी तांकां प्रॉपर मिनींग तर सांगचें ना तर ते भलतेंच मिनींग काडून भलतेंच कितें तरी करतले. पयलीं गणपती व्हडलो आसतालो, आतां गणपतीचो सायज बारीक बारीक जावन येदोसो जाला. कितें चल्लां? आनी मातयेचो गणपती कित्याक करता? तेकाय फाटल्यान रिजन आसा. आनी अशी खुबशीं रिजनां आसा. गणपती तकलेर दुर्वा कित्याक घालता? गणपती आमी विसर्जनूच कित्याक करता? कित्याक दुसरे कित्याक मार्ग ना तेका? जर खुबशी गोश्टी खुबश्यो काणयो आसा. आमी फुडल्या व्हिडिओन हे सगळे गोश्टी उलोवया. सद्याक तुमकां मागता आपलें जे ट्रेडिशन आनी कल्चर जे आसा हेजेर मातशें लक्ष दियात. आनी तुमी जे कल्चरान आनी ज्या ट्रेडिशनान आयज जगतात तेका मातशें खंय तरी कमी करात. देव बरें करूं म्हणटा.